बिरेस्तारा म्हापशा हांगसर पर्वरी भाजपा मंडळाची बसका जाली। येवपी वेंचणुकेत पर्वरे भाजपाचो उमेदवार कोण आसतलो तें थारिल्लें आसा। जनतेन बेठेच कोणाच्या फटींग अफवांक बळी पडचें न्हय। पर्वरे भाजपाचो उमेदवार पर्वरेचोच मनीस आसतलो अशें भाजपा पर्वरी मंडळान सांगलां। आरडेक्स गुवाहाटी म्हापशेच्यान सुशील शुक्ला। आमच्या मतदारसंघात पर्वरी मतदारसंघात एक विरोधक आमदार असा, आमचो पक्षाचो आमदार ना म्हणून काही वर्तमानपत्रातून टीव्हीसून आणि मतदारसंघात एक वातावरण निर्माण जाल्लें आसा आणि तेचेर मात करपा खातीर आमी ह्या मंडळान हे पत्रकार परिशद आयोजीत केल्ली आसा। एकंदर अशें वयता, समजलें वयता की पत्रकांनी पेपरांनी वयशात किंवा चॅनलाच्या माध्यमांतून की कोण तरी पर्वरी मतदारसंघात भाजपच्या तिकेटी खातीर खूब जाण प्रयत्न करतात। आमच्या कार्यकर्त्यां मदीं प्रयत्न करचे आणि तशें स्वाभाविकच आसा। प्रत्येकाक दिसतात कदाचित की आपण काम करता, आपल्याला तिकेट मेळची आणि ते आमकां सगळ्यांक मान्य आसा, तेच्या बद्दल कांय ना। पूण जो काही अप्रचार चल्लेलो आसा, कोण तरी आयात तर गेल्लो वयतलो, इवन फाटल्या वेळार अशें केलें की कोणाक तरी भायल्याक हाडलो, अजिबात ना, आमचें म्हणणें भायल्याक ना। गोविंद परब तो आमचो कार्यकर्तो आसा, तो सुरवातीक वचून पक्षाचें काम करता, त्यामुळे फाटल्या वेळार हाडला, आतांय हाडटले अशें अजिबात ना। आमी कालूच बीजेपी ऑफिसांत आमची अध्यक्ष आणि मनोहर भाई RM सगळे जाण, इवन आमचे दत्ता बाब आसले, संजीव आसले, ऑफिस बेरर सगळे आसले स्टेटाचे, तेंच्या बरोबर आमची बैठक जाल्लेली आसा। आणि आमी जेन्ना हो विशय घेवन गेले, प्रामुख्यान कशें आसलें की तेंच्या मदीं कांय तरी हें घातलेलें की आमच्या मदीं एकी ना म्हणून। पूण आज हे प्रेस कॉन्फरन्स पयल्या उपरांत तुमकां दिसतलें की म्हाका तरी दिसता सुरवाती पासून आमी काम करता सगळे जाण, हे टॉप मोस्ट आहा। हेच्या भायर पर्वरीन आनी कोण तरी बीजेपीचो आसा अशें म्हाका कांय यत्तय दिसना। गोविंद बाब काही कारणा खातीर येवंक शकना, तुमकां खबर आसा तो कित्याक येना पळय तो, पूण बाकी कडेन जे जाग्यार बैठकी जाता थंयचो सगळ्याक आमच्या बरोबर आसता। पूण आमच्या मदीं जो कितें अप्रचार चल्ला की आमच्या मदीं धुया, अजिबात ना। आमदार जो आहा तो तेजें कामूच तें अप्रचार करपाचें, तो खंय वचून कितें सोदता तेजेर हांव उलयना, कारण ती तेजी हेची बाजू। पूण आयज मंडळ अध्यक्ष येना तर इतलेंच सांगूंक सोदता की आमच्या मतदारसंघातलो उमेदवार हो पक्षान ठरयल्लो आसा। आमचो उमेदवार हो आमच्या प्रत्येक कार्यकर्त्याक खबर आसा। आमी ह्या वेळार अशें ठरयल्लें आसा, आमी वेल इन एडवान्स ह्या कामाक आमी सुरवात केल्ली आसा आनी आमकां विश्वास आसा ह्या वेळार आमी बीग मार्जीन पर्वरी मतदारसंघ जिखतले। ही पर्वरी मतदारसंघ भारतीय जनता पार्टीचो फुडलो उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचोच आसतलो आनी तो निवडून येतलो हाची आमकां खात्री आसा। पर्वरी वाठारांत तुमी जर पळयलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्तेच न्ही, पण वोटर हे खूब मोठ्या प्रमाणात आसा। आणि जो डेव्हलपमेंट तो पर्वरीन दिसता, मागीर तो इन्फ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड आसतलो किंवा स्किल्स रिलेटेड आसतलो, ही जी डेव्हलपमेंट आसा ती फक्त अपक्ष आमदार आसा म्हणून थंय जाल्यार हाचो विचार ना। भारतीय जनता पार्टीचे बरे मागपी जे आसा, कार्यकर्ते जे आसा, जे लोक थंय रावतात, तांकां दोळ्या समोर धरून ही सगळी डेव्हलपमेंट जाल्ली आसा। हाचे सगळे जे श्रेय आसा म्हाका दिसता डेव्हलपमेंटाचे, मागीर ते सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसतलो, सर्वीस रोड्स आसतले आनी इतर गजाली आसतल्यो, हाचे जे सगळे श्रेय आसा ते म्हाका दिसता आमचे आदले मुख्यमंत्री आणि सद्याचे रक्षा मंत्री मनोहरभाई पर्रीकर, त्याच बरोबर आतांचे मुखेलमंत्री लक्ष्मण कांतेकर सराक हांगा वता की तांच्यांनी ह्या मतदारसंघा कडेन केन्नाच दुर्लक्ष केलें ना आणि मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट ह्या मतदारसंघातून घडोवन हाडलो। एकमेव आमी सगळ्यांनी अंतर्मनाचो निर्णय केलेलो आसा की ह्या येता त्या इलेक्शनाक जो कोण उमेदवार आसतलो ताका आमी 1 जुनान सगळे जाण फक्त कमळाचें चिन्ह पळोवन कार्य करतले आणि मोठ्या प्रमाणात विजयाचो विचार आमी फुडें व्हरतले, हें सांगपाक आमी जमलेलें आसा।